मोगाल बाबा भयणींनो, आयज सोम्याच्या कश्टांचो तारयांचो आयतार. आयज थावन पवित्र सातोले सुरू जाता. जेजूच्या कश्टा मरणाचेर आमी लागशिल्ल्यान नियाल करता. ह्या उत्सवीक वर्साचो हो आयतार उपांगून बाबा भयणांक भेटयला. तांच्या जिवितान कुडीचो एक सांदो उणो आसलोल्यान तांकां कश्ट भोगचे पडटात. पूण ह्या तांच्या आनी आमच्या कश्टांनी आमी बापाची खुशी केली जाल्यार जो गोरवासो आमकां फटयना तो आमकां फोल दिल्या बगर रावना. तर वचात, बापाची खुशी करात. हो विशय मनान घेवन जेजूच्या कश्टांक आमचे कश्ट एक करून बोरवाशान आमची पावलां मारूंक आमकां कृपा मागुया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, पिराशीत काळ सुरू जाला तेन्ना थावन दोणवडीन आनी प्रिती मोगाच्या कोन्यांनी आमची काळजां तयार केल्या उपरांत आयज आमी हांगा एकठांय जाल्या. आनी आतां आख्खे पवित्र सभे बरोबर सोम्या जेजूचो पास्काचो गूट समारंभ सुरू करता. हो गूट म्हणल्यार ताचे कोस मरण आनी पुनर्जीवनपण. तो शेवटाक पावोवंक जेजू आपल्या काशा जेरुसलेमाच्या शारांत भितर सरलो. देखून देवाच्या उपकारान ताच्या कोश्टांनी आनी कुर्साच्या मरणांत आमकां वांटो मेळ्ळ्या उपरांत ताच्या पुनर्जीवनपणांत आनी महिमेवन जिवितांत आमकां वांटो मेळचे खातीर जिव्या बाबार्थान आनी भक्तीन तारण दितल्या ह्या प्रवेशाचो उगडास करून सोम्याचे फाटल्यान वचुया. प्रार्थुया. सर्पविदारा सासनाच्या देवा, तुजो आशीर्वाद घालून ह्यो ताळयो पवित्र कर. आनी सोंदोसान आमी क्रिस्त रायाचो पाटलाव करताना ताचे उदेशी सर्गींच्या जेरुसलेमाक पावोवंक आमकां फावो कर. जंय तो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. एक दीस जोगितानांच्या म्हणटात त्या दोंगराक बोगलेक आस्या बेतफाजे आनी बेतानी लागीं पावतोच जेजून दोगां आपल्या शिष्यांक धाडले अशें सांगून, तुमचे सामकार आसा त्या गांवांत वचात. थंय भितर सोदतानाच एक गाडवाची शिंगरू, ताचेर कोणूच अजून पर्यान बसूंक ना तसले बांदलोले तुमकां मेळटले. ताका सोडात आनी हांगा हाडात. ताका कित्याक पासत तुमी सोडात?
अशें कोणूय तुमकां विचारीत जाल्यार सोम्याक ताची गरज आसा म्हूण ताका सांगात. दादलोले ते गेले आनी सांगलोले तशें एक गाडवाचे शिंगरू तांकां मेळ्ळे. त्या शिंगराक ते सोडटा आसतना ताच्या दोन्यांनी तांकां म्हळें, त्या शिंगराक कित्याक सोडटात तुमी? पूण तांणी अशी जाप दिली. सोम्याक ताची गरज देखून आनी तांणी ताका जेजूशी हाडले. आपली आंगली त्या शिंगराचेर घालून जेजू ताचेर बसयलो. तो वेता आसतना लोक आपली वस्त्रां वाटेर पाटायतालो आनी जोैतनाच्या दोंगराचे देवते लागीं पावतच ताच्या शिसांचो जोमो ताणें केल्ल्या सगळ्या विस्मिता खातीर व्हडल्या ताल्यान खुशालकायेन देवाक असो परकोणूंक लागलो. सर्वेस्पराच्या नांवान येता त्या रायाक जोय, स्वर्गार शांती आनी उंचांतल्या उंच वैकुंठांत वाखाणणी. लोकां मदल्या थोड्या फारिसेवांनी ताका म्हळें, गुरुजी, तुज्या शिसांक बोबाट कर. आनी ताणें तांकां असो प्रतिपाळ केलो, हे ओगे रावतीत जाल्यार फातर आडटले म्हूण हांव तुमकां सांगता. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. आयज उमी सभा जेजूच्या कोश्टांचो वो ताळयांचो आयतार समारंभात. आनी आयच्या समारंभाक दोन भाग आसात. हो पयलो भाग जो आमी इगोर्जे भायर कोत्ता, तातूंत आमी उगडास कोत्ता जेजूचो दोबाजीक प्रवेश जेरुसलेम भितर सरलो पळय तो. आनी दुसऱ्या भागान आमी जेजूच्या कोश्टा मोन्नाचो आमी उगडास कोत्तेले हांव, समारंभ आमी कोत्तेले हांव. आमी आतांच ह्या दुखाच्या शुभ वर्तमानांतल्यान आमी आयकना, पण बरी जेजू जेरुसलेमांत प्रवेश करता. आपल्या पास्कांचो गोड शार्ती पावोवंक तो आतां जेजू जेरुसलेमांत एका गाडवाच्या शिंगराचेर बसून तो प्रवेश करता. आनी त्या समयार लोक ताका एका राजाचो येवकार दितात. आपल्या हातांत ताळयो घेवन जेजूक जयजयकार करतात. बाबडीनो, त्या काळार जेन्ना कोणूय राजा वो फौज झुजान जैती वोन जाल्या उपरांत परत आपल्या घरा परतताली तेन्ना लोक तांकां हो एके भाशेन विक्ट्री रॅली कशी तांकां भितर काडटाली. आपल्या हातांत ताळयो घेवन ह्या झुजाऱ्यांक ते एके भाशेन जैताचो येवकार दिताले. इतलो काळ आमी जाणाव जेन्ना जेजू आपल्या बापाचो वावर कोत्तालो, जेजून मनशाक ताका एके भाशेन राजा कसो लेखूंक तो आडवारतालो. आमी जाणाव एका वेळार जेन्ना जेजून 5,000 लोकांची भूक 5 उणे घेवन ताणें मारली तेन्ना लोक ताका राजा करूंक सोदतालो, पूण जेजू पडसरून गेलो. पूण आतां वेळ पावलो, जेजू खरेंच आपल्या कोश्टा मोन्नाक तो आतां फुडो करचो आसलो तेन्ना ह्या लोकांचो एके भाशेन तो जयजयकार राजा कसो मानून घेता. पूण तेच बरोबर जेजू राजा न्हय, संवसारी राजा भाशेन ताचें रायपण वेगळेंच आसलें. आमी जाणाव जेजू एका रोन गाड्याचेर बसूंक ना, नॉट इन अ चॅरियट, पूण एका गाडवाच्या शिंगराचेर बसलो. जेजू नाजूक आंगोस्त्रां न्हेसूंक ना, पूण गरीब ल्हान दुर्बळ हालतो तो जालो. जेजूचें रायपण वेगळेच भाशेचें रायपण, ताचें ओत्मीक रायपण, असलेंच राज, सर्गीचें राज, देवाचें राज जेजू बांदूंक आयलो. आनी बाबडीनो, आमी ह्या वाचपाच्या भागान आमी आयकलां जेन्ना जेजू आपल्या दोगां शिसांक गांवांत पाठयता आनी तांकां एक गाडवाचें शिंगरू हाडूंक तांचे लागीं मागता. आनी जरी तर दोनी ते शिंगरू तुमी कित्याक व्हरतात असो विचार करीत जाल्यार दोनयांक सोमयांक ताची गरज आसा असो जबाब दियात म्हूण तो तांकां सांगता. आनी अशेंच घडटा जेन्ना हे शिंगरू ते शीस व्हरूंक येता तेन्ना दोनी तांकां विचारता, हे शिंगरू तुमी कित्याक व्हरतात? आनी ते म्हणटात दोनयांक तशी गरज आसा. बाबडीनो, जेजूक
आमची गरज आसा. जेजूचें राज ह्या संवसारांत बांदूंक, जेजूचो सोडवणीचो वावर ह्या आमी फुडें व्हरूंक जेजूक आमची जण एकल्याची गरज आसा. देखून जेन्ना आयज आमी ह्या पवित्र सातोड्यान भितर सरता आमी जेजूक विचारची गरज. वॉट डू यू नीड ऑफ मी? वॉट डू यू वॉन्ट ऑफ मी माय लॉर्ड? म्हज्या सोम्या म्हजे कडसून तुका कितें जाय? हो विचार एके भाशेन आमी जेजूक आमी करुया आनी ह्याच विचाराक एक भाशेन जेजू कडसून आमी जबाब सोदुया. आमच्या जिवितांत जेजू कितें मागता? कसली सेवा आमचे लागीं मागता? कसलें आमच्यान योगदान आमच्यान करूं येता हें देवाचें राज बांदूंक, सोडवणीचो भाव जेजूचो फुडें व्हरूंक? हीच कल्पना धरून आतां आमी देव मंदिरान हो प्रवेश आमी करतले हांव, मिरवणूक आमी काडून भितर सरतले हांव. तेन्ना जेजूक जे भाशेन त्या काळावेल्या लोकांन एका राजाचो येवकार दिलो ते भाशेन जेजूक आमच्या जिविताचो, जेजूक आमच्या काळजाचो, जेजूक आमच्या घोराब्यांचो, जेजूक आमच्या समुदायाचो, जेजूक आमच्या आख्खे फिरगोयेचो राजा कसो आमी ताका येवकार दिवया, ताका आमच्या काळजाचो राजा करुया आनी ताच्या राजाची तत्वां आमच्या जिवितान जिवोवंक आनी शिपडावंक आमी वावरुया.